नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. SIRचो विशय परत एकदा चर्चेक येवपाक लागला. मतदार यादीचे इंटेन्सीव रिव्हिजन जे आसा, स्पेशल इंटेन्सीव रिव्हिजन, त्या रिव्हिजनान जे गोंयकार मतदार आसा तांची न्हीद उडयल्या. कारण कित्याक तर सादारणपणे 1,39,000 मतदारांची नांवां मतदार यादींसून डिलीट जाल्लीं आसा. आमी जेन्ना हें सगळें पळयता तेन्ना अशा प्रकारचो हो जो विशय आसा पळय, अशा प्रकारची ही घटना आसा पळय ती गोंयांत पयली फावट जाल्या. इतक्या मोठ्या प्रमाणात मतदार यादींच्यान मतदारांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा. बरें, अशें कितें जालें की इतक्या मोठ्या प्रमाणात मतदारांची नांवां ह्या मतदार यादींसून डिलीट जालीं? कदाचित अशें जावं शकता फुडें आनीक परत एकदा हाचें रिव्हिजन समजा जालें जाल्यार परतूय मतदारांची नांवां डिलीट जावं शकता. मुळातूच गोंयांत जी वोटरांची संख्या आसा, मतदारांची संख्या, ती सादारणपणे 11.5 लाखाच्या वयर आसा. आनी जर तातूंतसून 1,39,000 इतकी मतां जर डिलीट जालीं जाल्यार ताचो मोठो इफेक्ट जो आसा पळय तो इलेक्शनाचेर आनी मतदानाचेर पडूं शकता. आनी आमी जेन्ना हें सगळें पळयता तेन्ना फाटल्या कांय इलेक्शनाचो जर आमी आढावो घेतलो जाल्यार बारकायेन पळयात. अवघ्या मतांनी उमेदवार आहा ते निवडून येता. कोण 77 मतांनी निवडून येता, कोण 197 मतांनी निवडून येता, कोण 300 मतांनी निवडून येता, कोण 600 मतांनी निवडून येता. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणात जर मतां डिलीट जालीं न्ही जाल्यार डेफिनेटली ताचो परिणाम आसा पळय तो इलेक्शनाचेर जावं शकता. आतां विशय हांगासर आसा तो हो, एक गजाल आमकां दिसून येयल्या की जे जेन्युइन वोटर आसा पळय तांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा. आनी तांकां कितें सांगलें वयता की तुमी परत एकदा ती फॉर्मां भरपाची, परत एकदा तें एप्लाय करपाचें आनी तुमचें नांव परत एकदा मतदार यादीन येवंक जाय. हाका लागून तुमी बाकीचे सगळे सोपस्कार आहा पळय ते पूर्ण करपाचे. पण विशय आसा तो हांगासर हो, जे BLOs तुमी डेप्यूट केल्ले तांच्यांनी काम केलें तें खंयचें केलें. दुसरी गजाल, तांचेर आरोप जावंक लागल्या की हे BLOs आसा पळय ते चुकीच्या पद्दतीन नांवां डिलीट मारतात, कारण नासतना नांवां डिलीट मारता आनी एक ठरावीक वोटर जो आसा पळय ताचेर अन्याय करता, अशा प्रकारचो आरोप जावंक लागला. आनी हे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना इलेक्शन कमिशन आनी BLO ह्या दोगांचेर हो ठपको येता. आनी तो कित्याक लागून ठपको येता तर चुकीच्या पद्दतीन तांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा. आतां इलेक्शनां तोंडार येयल्याच्या नंतर SIR सुरू जावंक लागल्या. हे कित्याक लागून सुरू जावंक लागल्या? आतांच नवी घोशणा जाल्या, 16 राज्यांचे SIR आतां सुरू जावपाचें आसा. आनी हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमकां हितूंतलीं कांय राज्यां आसा पळय त्या राज्यांनी डिसेंबरांत इलेक्शनां जावपाचीं आसा. जेन्ना SIR प्रक्रिया आसा पळय ती इलेक्शनाच्या तोंडाचेर जातली. अवघो काळ इलेक्शनां आसा ह्या टायमार जेन्ना जातली पळय न्ही तेन्ना तेजो परिणाम एक जातलो. तो खंयचो? SIR जाल्याच्या नंतर ज्या मतदारांची नांवां डिलीट जातलीं आनी जे जेन्युइन मतदार आसा पळय तांकां परत एकदा एप्लाय करपाक आनी आपलें नांव परत रिइन्स्टेट करा हें सांगपाक टायम मेळचो ना. आनी हें अनेक फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार आमी पळयलें. हरियाणा इलेक्शनाक आमी कितें जालां तें पळयलें, बिहार इलेक्शनाक कितें जालां तें पळयलें, बंगालच्या इलेक्शनाक कितें जालां तें पळयलें. आनी हेतूनसून सगळ्या प्रकारचे संशय हांगासर निर्माण जावपाक लागले. इलेक्शन कमिशनाचें नेमकें कितें जालां? हे SIR आसा पळय ते इलेक्शनाच्या तोंडाचेरूच कित्याक येवपाक लागल्यात? अशें कितें आसा? हातून कोणाचो कितें हेतू आसा काय कितें? आमी सदांच कितें म्हणटा, डेमोक्रेटीक सिस्टम आसा पळयात न्ही तातूंत मतदाराक एक अधिकार दिल्लो आसा. त्याच बरोबर डेमोक्रेटीक सिस्टमीन आनी कॉन्स्टिट्युशनान एक गजाल स्पश्ट केल्ली आसा की कांय गोश्टी आसा पळय तेचो आढावो आसूनी किंवा आनीक कितें आसूनी हे ठरावीक काळान जावंक जाय. कारण कित्याक तर ते चुकीच्या पद्दतीन जालें जाल्यार तेजे परिणाम सोसायटीचेर जावंक शकता, स्टेटीचेर जावंक शकता, ह्या देशाचेर जावंक शकता. आनी आतां नेमकी तीच गजाल जाल्ली आसा. आनी ती गजाल खंयची तर वोटर जो आसा पळय न्ही ताच्या अधिकाराचेर गदा आयिल्ली आसा. आमी बारकायेन पळयता वोट जें आसा पळय हें अत्यंत म्हत्वाचें. तुमचें वोट आसा पळय तें पंचायतीचो पंच निवडटा, तुमचें वोट आसा पळय तें ZPचो मेंबर निवडटा, वोट आसा पळय तें आमदार निवडटा, खासदार निवडटा. त्याच्या फुडें वचून मंत्री आसूनी, केंद्रीय मंत्री आसूनी, पंतप्रधान आसूनी हांकां त्या पदाचेर बसोवपा पर्यंत तुमचें वोट आसा पळय तें कारण ठरता. आमचें वोट जेन्ना ह्या सगळ्या गोश्टीक कारण ठरतलें पळय न्ही तेन्ना एक गजाल आसा की ह्या देशाची एकूणच जी घटनात्मक प्रणाली आसा पळय तातूंत आमचो अधिकार आसा पळय तो खूब व्हडलो आसा आनी नेमको तोच अधिकार तुमी आज काडूंक सोदता. दुसरी गजाल, वोटर ID जी आसा पळय न्ही तो पुरावो म्हणून अनेक कडेन मागलो वयता. ते गाडयेचे रजिस्ट्रेशना पासून बाकीची सगळी जी
सरकार दरबारी महत्वाची कामां आसा थंयसर वोटर ID महत्वाची मानली वयता आनी ती मागली वयता थंयसर. फाल्यां जर त्या मतदाराचें नांव वोटर लिस्टान ना जाल्यार ताचें वोटर ID खंयचें म्हत्व आसा. म्हणजे एकूणच मनशाच्या अधिकारांचेर गदा हाडपाचें काम तुमी करता आनी तें कित्याक करता पळय ताची कारणां आज पर्यंत स्पश्ट जायना. आतां एक गजाल आसा, इलेक्शन कमिशनाचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जातात. चीफ इलेक्शन कमिशनर बाब ज्ञानेश कुमार हाचेर भयानक स्वरुपाचे आरोप जाल्ले आसा आनी तेंचे आरोप खंयचे पर्यंत जाल्ले आसा की एका विशिश्ट पक्षाक मदत करपाक लागून SIR जे आहा पळय ताचें काम चलयलें वयता आनी लोकांच्या अधिकाराचेर गदा हाडली वयता, लोकांच्या अधिकारा बाबत अन्याय केलो वयता. अशा प्रकारचे आज गंभीर स्वरुपाचे आरोप जावंक लागले. हे सगळे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना एकूच दिसता की ह्या देशांतली घटना आसा पळय तिका सायडलायन केलें वयता काय कितें, लोकांचे अधिकार आसा पळय ताका सायडलायन केलें वयता काय कितें, लोकशाही आहा पळय तिका सायडलायन केलें वयता काय कितें. मागीर ह्या देशान उरतलें तें कितें नेमकें. ह्या देशाची घटनाच जर तुम्ही बायपास करपाक लागले, लोकांचे अधिकार जर बायपास करपाक लागले जाल्यार मागीर जातलें कशें. बरें, हाच्या फुडलो प्रकार बंगालाक अशी गजाल जाली की 27 लाख वोटरां आसा पळय तांची वोटींग आसा पळय तें डिस्प्युटेड उरलें आनी तो प्रकार कोर्टान उरलो आनी थंय एक शॉकिंग निकाल दिलो. ते वर्डीक दिता आसतना कितें सांगलें की 27 लाख वोटर आसा पळय तांच्यांनी फुडले फावट वोटींग करचें. आयज तांकां वोटींग करपाक मेळ्ळें ना म्हणून कांय हरकत ना, तांच्यांनी फुडले फावट करचें म्हणून. हे जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना एकूच दिसता की जे लोक अन्यायग्रस्त आसा, जेंचेर वोटिंगाच्या बाबतीन अन्याय जाला तांच्यांनी न्याय मागीर कोणा कडेन मागप, कोण न्याय दितलो. सुप्रीम कोर्ट जर अशा प्रकारची फाल्यां भुमिका घेवपाक लागलो जाल्यार मागीर न्याय दिवप तो कोणी. तेन्ना प्रश्न निर्माण जाता सुप्रीम कोर्टाच्या वयर एक बॉडी आसूंक जाय काय कितें. कारण शेवटाक कशें आसा, आमी न्याय वेवस्थेक खंयचो दोश दिना. सुप्रीम कोर्टाक आसूं न्ही, हायकोर्टाक आसूं न्ही किंवा सकयले कोर्ट आसूं न्ही, हांकां आमी खंयचो दोश दिना. कित्याक दिना तर ती एक न्याय वेवस्था, ताका आमी दोश दिना. पूण जे चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया म्हणून नियुक्त जातले, हायकोर्टाचे जज नियुक्त जातले, सकयल्या कोर्टांचे नियुक्त जातले पळय जज, तांचे मानसिकतेचेर कितें मागीर प्रश्न आसा तो थंय. आज जेन्ना ज्ञानेश कुमाराचेर अशा प्रकारचे आरोप जाता आनी ते प्रकरण मागीर कोर्टांनी वयता किंवा तुमच्या अधिकारा संदर्भातले, लोकांच्या मतदानाच्या अधिकारा संदर्भातले प्रकरणां जी आहा पळय ती कोर्टान वयता आनी थंयसर जेन्ना वेगळे निकाल दिता, लोकांच्या अधिकाराच्या विरोधान दिता, तेन्ना मागीर हे सगळे प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. जर सुप्रीम कोर्टाचो जज आसा पळय शेवटाक तो मनीस, तो जर सारको वागलो ना जाल्यार कितें जावंक शकता. आनी मनशाक सगळ्यो बाजू आसात. मनशाक एक आस आसता, मनशाक एक स्वार्थ आसता, मनशाक एक खंयच्या तरी पदाची हौस आसता आनी हें सगळें मागीर जाता. आनी हें आमी कित्याक लागून उलयता तर कांय जज रिटायर जाले पळय ते मागीर राज्यसभा खासदार जाता, तांकां म्हत्वाच्या पदांचेर दवरले वयता. हे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना हे सगळे मुद्दे हांगासर उपस्थित जाता. पण मुख्य मुद्दो आसा पळय तो SIRाचो आनी लोकांच्या अधिकाराचो. गोंयान 1,39,000 मतां डिलीट मारलेली आसा. 2027 असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा आनी तेका अवघे एक 6-7 म्हयन्याचो कालावधी उरलेलो आसा. ह्या 7 म्हयन्याच्या कालावधीन ही सगळी प्रक्रिया पूर्ण जातली काय कितें. आनी लोकांक ज्यांचे मताचो अधिकार काडला पळय ज्या वोटरांचो तांकां अधिकार मेळटलो काय कितें हो प्रश्न हांगासर आसा. आतां हातून भाग आसा तो खंयचो, म्हत्वाचो भाग आसा पळय तो विरोधातले पक्ष आसा पळय तांचो भाग आसा. कारण कित्याक तर लोकांचो एक आरोप आसा आनी लोकूय सांगता की हे BLOज आसा किंवा आनी कोण आसा पळय तांकां ज्या पद्दतीन फिडींग दिलें वयता पळय त्या पद्दतीन ते काम करता. आनी फिडींग कोण दिता म्हणटात ते तर ह्या बाबतीन सत्ताधारी पक्षाचेर बरोच आरोप जाता, सरकाराचेरूय आरोप जाता. मागीर हे जेन्ना आरोप जातले पळय तेन्ना सत्ताधारी पक्ष किंवा सरकार हे इंट्रस्टेड पार्टी म्हणून मानले वयतले. मागीर उरले कोण विरोधी पक्षांतले लोक आनी त्यांचे जे नेते आसा पळय ते तांची जबाबदारी आसा. मागीर आज हांगासर विरोधी पक्षाचे नेते आसा पळय ते करतात काय कितें, तांच्यांनी ह्या गोष्टीची दखल घेतल्या काय कितें. काँग्रेस आसा, आप आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, RG आसा, असे अनेक पक्ष आसा, शिवसेना आसा, हांच्यांनी ह्या गोष्टीची दखल घेतल्या काय कितें. आनी हें काम जर आजपासून हातीन घेतलें न्ही तरूच ते 6 म्हयन्या भितून खंय तरी तडीक लागतलें. कारण कितें जेन्ना वोटर लिस्ट फायनल जातलें पळय न्ही ताच्या नंतर कोणाचेच खंयच्याच प्रकारचे तक्रारी आसा त्यो मानून घेतल्यो वयच्यो ना.
आनी हालींच्या काळान आमी पळयल्या इलेक्शन कमिशनाचे अधिकारी कशे वागता पळय ते आमी पळयल्ले आसा, त्याचो अनुभवूय आमी घेतलेलो आसा. मागीर हें काम कोणाचें? हें काम म्हत्वाचें म्हणजे विरोधी पक्ष आसा पळय तेंचे. आज काँग्रेस ह्या बाबतींत कितें करता? सिरियस आसा काय कितें? कारण कितें, जेन्ना सत्ताधारी लोक अन्याय करूंक वयता पळय तांकां आदार आसता विरोधी पक्षांचो, आनी ताका लागून आमी आयज काँग्रेसचें नांव घेता. काँग्रेस ह्या संदर्भात सिरियस आसा काय कितें? आनी जेन्ना 1,39,000 मतां डिलीट जाता पळय, आनी ती मतां एवरेज 2,500 ते 3,000 एका मतदारसंघातली समजा डिलीट जाली जाल्यार कितें जावं शकता पळय, हें काँग्रेसीकूय बरें खबर आसा आनी अन्य विरोधातल्या पक्षाकूय बरें खबर आसा. जेन्ना हांगासर 150 मतांनी निवडून येवंक लागले, 77 मतांनी निवडून येवंक लागले, 300-350 मतांनी निवडून येता, तेन्ना 2,500 मतां डिलीट जाता पळय त्याचो व्हडलो फरक पडटा. आनी आज एक मतदारसंघांनी चर्चा आसा जी जास्तीत जास्त मतां डिलीट जाल्या पळय ती विरोधातल्या लोकांचीच जाल्ली आसा, विरोधातल्या मतदारांची जाल्ली आसा. हो एक आरोप केलो वयता. मागीर अशा टायमार जबाबदारी कोणाची? आमी सदांच सत्ते कडल्यान अपेक्षा करता. सत्तेचें काम केवळ एकूच न्ही, कल्याणकारी योजना राबोवप, डेव्हलपमेंट करप, गांवांनी आपल्या पक्षाचो प्रचार करप, किंवा वोट बँक आसा पळय ताका नजरे समोर दवरून काम करप, हें इतकें सत्ताधारी पक्षाचें काम न्ही. सत्ताधारी पक्षाचें काम हें आसा की विरोधातलो आसूं किंवा कोणूय आसूं, तो ह्या राज्याचो नागरीक आनी ताका सगळ्या प्रकारची सुविधा दिवंक जाय, त्याच बरोबर तेजेर अन्याय जावंक जायना ही काळजी घेवप हें सरकाराचें काम. पण तें जाता काय कितें? आज आमकां मोठो डिफरन्स दिसून येता. तो खंयचो दिसून येता? ट्रान्सफरी जाल्यो जाल्यार विरोधातल्या लोकांच्यो जावंक लागतात. दुसरी गजाल, नोकरी खंय आडोवपाची जाली जाल्यार ती विरोधातल्या लोकांची आडयली वयता. हे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना हांगासर डिफरन्स कसो जाता पळय तो दिसून येता आमकां. आनी हे आमी म्हणना, हे लोकांचे गंभीर स्वरुपाचे आरोप आसात की एक उपेक्षीत घटक आसा जो सरकाराच्या विरोधातलो किंवा सरकार पक्षाच्या विरोधातलो घटक म्हणून वळखलो वयता पळय न्ही, ताचेर खूब मोठ्या प्रमाणात अन्याय जाता. अशा प्रकारचे आरोप वयता थंय आमकां दिसून येता. ताका लागून आज आमी म्हणटा की विरोधी घटक आसा पळय तांकां आदार आसता तो विरोधी पक्षांचो. आयज विरोधी पक्ष कितें करता? फाटलीं 4.5 वर्सां विरोधी पक्षाच्या लोकांनी केलें तें कितें केलें? SIR जाल्याच्या नंतर तांच्यांनी आपली भुमिका घेतली काय कितें? तुमी इलेक्शनां लडोवपाची न लडोवपाचो हो मुद्दो आसा पळय तो नंतरचो आसा. आयज विरोधी पक्ष आसा पळय काँग्रेस, ताचे प्रदेशाध्यक्ष आसा गिरीश चोडणकर, ताच्या नंतर गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष आसा विजय सरदेसाय, ताच्या फुडें वचून आपचे आसा ते वाल्मिकी नायक आसा, शिवसेनेचे आसा किंवा बाकी सगळे जे आसा, हेंकां जर जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना तांची कितें तरी जबाबदारी आसा. केवळ इलेक्शनां नजरे समोर दवरले, इलेक्शन येतकून लोक मतां मारतले, आमी कांय करचें ना, आमी बसून रावतले, हें जावचें ना. आमी तुमकां जबाबदार धरता पळय ते लोकांक लागून जबाबदार धरता, कारण तुमी बी तितकेच लोकांक रिप्रेझेंट करता आनी हें तुमचें काम. पण आज ते जाता काय कितें? सदांच एक गजाल आसा, जेन्ना सत्ताधाऱ्या कडल्यान निरपराध लोकांचेर आसूड ओडले वयता पळय न्ही तेन्ना तांकां आदार आसता पळय तो विरोधकांचो, आनी तेन्ना तेंचें जें म्हणणें आसा पळय तें खंय तरी मांडचें पडटा, तेंच्या फाटल्यान उबें रावचें पडटा. तें आज जाता काय कितें? सदांच सत्तेक दोश दिलो म्हणून जायना. सत्ताधीश आसता पळय तांकां सरकार चलोवंक जाय, तांकां सत्तेची हाव आसा, तांकां सत्ता टिकोवन दवरूंक जाय. ते आपले पद्दतीन आपले सिस्टमीन ज्या पद्दतीची रणनिती तेंच्यान कलेन दवरल्या ती रणनिती घेवन ते वयतले. थंय तांकां आमी दोश दिवचे ना. ते जबाबदारूय आसा, लोकांक जबाबदार आसा ते, पूण तेंच्यांनी आपलो एक गोल फिक्स केल्लो आसा. मागीर अपोजिशन कितें करतले? अपोजिशनाची तितकीच जबाबदारी आसा. तांच्यांनी आपलो गोल फिक्स केला न्ही जाल्यार तुमी तुमचो गोल फिक्स करचो पडटलो. तुमी ह्या लोकांच्या बरोबर रावचें पडटलें. केवळ रॅली काडल्यो, केवळ प्रचार केले, घराघरांनी वचून मतां मागली, इतक्या पुरते तुमची जबाबदारी न्ही. तुमची जबाबदारी आहा ती तेज्या फुडली आसा आनी लोकांक तुमी बांदील आसा. आमी परत एकदां सांगता, SIR जो जाला आनी भितून 1,39,000 मतां जी डिलीट जाल्या पळय ती खरे जे जेन्युइन वोटर आसा पळय तांकां न्याय मेळचो पडटलो. आनी तांकां जर न्याय मेळटलो न्ही जाल्यार सत्ताधाऱ्यांची जबाबदारी आसाच आसा, त्याच बरोबर विरोधकांची जबाबदारी आहा पळय ती तेज्या पेक्षा डबल आसा. म्हणून आज परत एकदां आमी सांगता की विरोधी पक्षांनी हेचेर जबाबदारीन वागचें पडटलें आनी जर जबाबदारीन वागले ना जाल्यार हेचे परिणाम इलेक्शनाक तुमकांच भोगचे पडटले. हें आमी सांगना, हें लोकांनी सांगलेलें आसा. जेंची नांवां डिलीट जाल्या आनी जे लोक परत नांवां आपली घालपाक लागून धडपडटा पळय ते स्वताच सांगता. हाचे परिणाम आसा पळय ती विरोधी पक्षांतल्या लोकांकूच भोगचे पडटले आनी विरोधी पक्षांकूच भोगचे पडटले. आतां हांगासर विशय आसा तो दोगांचो. एक म्हणजे काँग्रेसचे स्टेट प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, जांचो अनुभव खूब व्हडलो आसा
जांकां राजकारण म्हणजे कितें तें लागसून खबर आसा, राजकारणांतले मॅनेजमेंट त्याच बरोबर एडजस्टमेंट हे दोनूय गोश्टी ताका खबर आसा. त्याच बरोबर दुसरो विशय आहा तो विजय सरदेसायाचो. हे दोगूय सिनियर पॉलिटिशियन आसा. विजय सरदेसाय आज खंयसर SIRाचेर उलयता आसतना आमकां दिसना. ताका जबाबदारी ना काय कितें? तो लोकांक रिप्रेझेंट करिना काय कितें? ही जबाबदारी आसा पळय ह्या दोन प्रमुख पक्षांची आसा. कारण कित्याक हे मोठे लिडर म्हणून तांकां मानले वयता आनी हे मोठ्या पक्षांचे लिडर आसा. एक नॅशनल पार्टीचो लिडर आसा, एक लोकल पार्टीचो लिडर आसा. हांची ही जबाबदारी आसा. ज्या लोकांचेर अन्याय जाला, जेंची मतां डिलीट जाल्या पळय, तांकां परत एकदां तांची मतां मतदार यादीन घालपाक लागून तांकां मदत करची पडटली. आनी जर ती मदत केली ना न्ही जाल्यार लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हाचे परिणाम आसा पळय ते 2027 आसूं किंवा 2026 जर इलेक्शन जालें जाल्यार ताचे परिणाम हे तुमकांच भोगचे पडटले. हे तुमी जाणा जावंक जाय. धन्यवाद.